And I was just telling my newly elected sarpanchas and all the other panchayat that this is the time to act. Even in the panchayat हांव सांगता, मुद्दम पब्लिकली सांगपाक सोदता, लोक सादे टॅक्स भरपाक सोदना. मागीर सर्टिफिकेट येता, एनी सर्टिफिकेट तेंच्यो दवरपाच्यो, पयले टॅक्स फारीक कर. म्हणजे सगळे म्हणजे without any dues being paid to the local self bodies, how will they survive? Panchayat कशें चलतले? सो तांकां एटलिस्ट ते ड्यूज तेणी फारीक करपाक जाय. रेंट बॅक म्हूण दिता, वयल्यान एकटो शॅकवालो आसा, तो बोगमालो पंचायती बरयता, फारीक करपा आमकां नाका म्हूण. कशें तुमी चार्ज करता? म्हणजे सगळे फुकट. हांव हांव ते तो तरी फारीक करना, पब्लिकली सांगता, तेजेर हांव कारवाय करतलो, तेणें वयलें कशें बांदलां तें. आनी हांव ताका पब्लिकली सांगपाक सोदता, fall in line, pay your dues to the panchayat. Don't do this type of thing, instigate others आनी मागीर पंचायती ड्यूज फारीक करप ना, पंचायत चलतली कशी? बोगमाळो ग्रावंड सीएसआर एक्टिविटी खाला एफसी गोवा डेव्हलप करता. थंयच्या भुरग्यांक खंय ते फुटबॉल शिकयतले. पयरूच डिमार्केट आमच्या सरपंचान थिंगा डेमार्केशन करून घेयला along with land survey people, and once the ground has been demarcated, we have tied up with FC Goa to develop it and give it to us under as a CSR responsibility. ते मुखार सरोन ते यंग भुरग्यांक फुटबॉला ट्रेनींग दिवपाक सोदता आनी ताका लागून हो ग्रावंड आमी हाडलेलो आसा, म्हणजे तेंच्या ताब्यान दिल्लो आसा. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.